आयतारा पुराय गोंयांतल्या तशेंच महाराष्ट्रांतल्या 5 दिसांच्या गणपतीचें भाविकांनी व्हडा भावभक्तेन विसर्जन केलें. गणपती बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या अशें म्हणीत 5 दिसांच्या गणपतीक निरोप दिलो. पणजी, भोमा, आडपय, सांताक्रूज, आश्वे, तालिगांव, शिवोले अशा साबार वाठारांनी भाविकांनी बाप्पाक निरोप दिलो. फाटलीं 2 वर्सां कोरोना महामारीचो भंय आशिल्ल्यान लोकांक चवथ तशेंच हेर सण व्हडा दबाज्यान मनोवपाचेर आळाबंद आशिल्ले. पूण ह्या वर्सा कोरोनाचो भंय उणो जाल्ल्यान भाविकांनी आपली परब उत्साहान मनयली. ह्या वर्सा फोगावयले निर्बंध कमी केल्ल्यान लोकांनी सैमाचो विचार करिनासतना हिसपा भायर फोग लायिल्ल्यान कांय जाणांनी खंतय उक्तायल्या. Thank you.